भणीनो आनी भावनो, जाणवाय आनी दोळाय देव आमकां दिता. आमी देवाची भुरगीं, पूण जेन्ना आमी आपलेपणांत जिवंक लागता तेन्ना आमी गुलामपणांत पडटा आनी गुलामपणांतली आमकां भायर सरोंक कठीण जाता. पूण जेन्ना आमी देवा बरोबर आमचें जिवीत सादता तेन्ना आमी स्वतंत्रपणी आमचें जिवीत जिवंक लागता. कित्याक आमच्या जाणवायेचेर न्हय पूण देवाचे पदवेचेर जाणवायेचेर आमचें जिवीत आमी आदारून जिवंक लागता. ताका आमी सहकार करता. हे भाशेन आमच्या सगळ्या घोडच्याक आमी सदांच तुमकां हांवें म्हणलां, जेजून जें आमकां सांगलां तेंच हांव तुमचेर थापत आसा. मागण्यांत रावया. कसले मागणे ते तुमी निवडात, पूण असले तर मागणे आमी पत्करीत जाल्यार हातूंत खूब फायदो आसा. आनी तुमकां जे पळय प्रॉब्लम आसा, मागणे करतात बाकीचें करतात तरी पूण तुमी प्रॉब्लमान आसात. हे समस्या आमचे सगळे वाडत आसात. हें सगळें जातलेंच, पूण आमी कशे भशेन ताका फुडो दिवंक जाय तें जेजू सगळें आमकां कळटा. आनी इतलें ओदरूस आमचे भोंवतणी आसलेंय जाल्यार आमी शांतीन जियेतले. हे भशेन जिवच्याक ताच्या एकवटान रावात. कसलोय म्हणजे मार्ग आसा मागण्याचो, संबंदाचो देवा बरोबर, तो तुमी पत्करात. पूण हांव तुमकां सदांच म्हणटा, सुस्काराक हाजीर जावन हे परी आमी स्वतंत्रपणी जिवंक लागतले. ही चिंतना भावना आमचे भितर आहा ती जेजूच्या ताब्यान, जेजूच्या नांवान भायर काडली की ना आमकां सुटका स्वतंत्र मेळटा. आनी ताचे बरोबर आमचें जिवीत आमकां सारूंक सोंपेपणी जावंक लागता. कित्याक तोच जाण आमची जावन आसा आमची वाट. ताच्या चिंतनांनी, ताच्या जाणवायेंत आमचें जिवीत स्वतांच जिवंक जाता. आनी हे परी जियेलें म्हणटच आमकां परिपूर्ण जिवीत मेळटा. दर वेळा पूण हें मातसो तोकस घेवंक जाय आनी हे परी आमचें जिवीत सारूंक जाय. करच्याक आमचे हात अशे वणटीयेन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत पांयांची बोटां आसा थंयचो तकले मेरेन आमी जेजून बरोवन येता. सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचें सगळें आसा. ताच्या नांवान तें सगळें भायर काडया, बरें आनी वायट. जेजू म्हणत रावया सुस्कार काबार जाय पर्यंत. आनी हे परी भितर आसा तितलें ताचें सगळें दवरया. बेश्टें वयल्या वयर न्हय, पूण खरेपणी आमच्या मनांत कितें चलता तितलेंय भायर काडया, जेजूचेर दवरया. ताचेर दवरलें म्हणटच तो आमकां तातूंतली सुटका दिता. आनी ते सुटकेंत तो आमकां आपल्या पवित्र आत्म्यान भरून ताचे जाणवायेन, पदवेन, गोठायेन, शांतीन आमचें जिवीत नेटयता. जेजू आर्गां दिनवास महिमा वाखाणली तुका. कित्याक ह्या मिसांत आतां वांटो घेवन तूं आमचें जिवीत खरेपणी जशे भशेन आमी तुजें सगळें जिवंक जाय त्या प्रमाणे तूं घडोवन हाडटाय. आनी त्या प्रमाणे तें घडोवन हाडल्या उपरांत तें आमी जिवंकूय तूं आमकां कृपा मदत करताय.